भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 284 दिसाची पासून आमकां जण एकल्यांक ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार म्हणटा. एकडी म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे दोळे धांपया. हर एक दीस देव आपल्या उतराद्वारे आमकां उलयते आसा. जावं फॉर रितीरेनी मिसच्या बलिदानान जावं फॉर विंगड जाग्यांनी देव तुज्या लागीं आनी म्हज्या लागीं उलोवन आसा. आज देवाची उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. देवाची उतरां बोळ आसा सकत आसा. आज देवाची उतरां उसारता आसतना देवाची उतरां आयकत आसतना आमचे भितरली थोडी अडकळ्यो अडचण्यो हे सगळे वायट सवय आमकां सोडून वेता आनी आमची वाट देवच उक्ते करता आनी आमकां तो राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. ह्या सकाळच्या वेळा त्या देवाक आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. त्यो मोगाळ जावन आसाय काकुळदा जावन आसाय विस्वासी जावन आसाय. कोणेय सांडल्यारी सोडल्यारी तुवें आमकां सांडू नय बापा. आमचें नांव जण एकल्यांचें ह्या सकाळच्या वेळा तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें घातयलाय बापा. तूं विस्वासी तूं विस्वासी तूं विस्वासी. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू एक उतार ह्या सकाळच्या वेळा किर्तनान 91 वळी 15 एकडे वाचया. साम चॅप्टर 91 वर्स 15 आमकां म्हणटा की तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. फर्स्ट प्रॉमिस जावन आसा. पयली भासोवणी जेन्ना तूं तुज्या सोम्याक उलो मारताय क्विकली तुजो सोमी तुका जवाब दिता. परतून मातशें आमी तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. जेन्ना तूं उलो मारता आसतना बार्तिमेन एकच फावटी उलो मारलो की बार्तिमेन जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर. कित्याक तूं काकुदा तूं दयाळ खंय धांवचें नाका. बायबलांत आसा बासोणेची उतरां. बायबल आज म्हज्या मोगाचे सोमाराचो दीस आज तुमी दीस आराम करता आसतना सोम्याक उलो मारा आनी सांगा सोम्या हांव वचकत म्हज्यान आयचे एकल्याक चलोवंक जायना. म्हज्या मोगाचे न्हू 73 इयर्साची भयण एक दीस सकाळी उठता आसतना एकलीच आसची घरा आनी शेजारी एकलो कामाचो येवन तिका हेल्प करता आनी सदांच सकाळी 5:30 उठून मागणें आयकता.
दनपर 3 ते 4च्या मागण्या बसता आणि मात्र युथाच्या मागण्या 4 पटी ती मागण्या ऐकता आणि 73 इयर्सच्या बहिणीक सगळे उठोंक जावना मात्र नाही की तिचे तोंड कितेंय दाट जाले म्हणजे ओंठात दाट जावंक सुरू जाले समथींग पॅरालायटीक स्ट्रोक जाल्ल्या बरी अटॅक आयिल्ल्या बरी कितेंय प्रॉब्लेम्स जाले कोणाक मोबायलाक हात लावंक जायना ती स्टक जावन पडली कितें करचें कांयच कळोंक ना दोळे उक्ते आसात पांय सकयल दवरूंक जायना कूड मूग करूंक जायना खंयचेय रितीन तिका कांयच करूंक जायना सडनली तिणें एक उतार घेतले जिबेंत जेजू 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 जीब सुटाना जाली परतून तिणें जबरदस्ती जेजू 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 म्हणूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें न्हू म्हणटा आसतना दाट जाल्ले ओंठ तिका कितें स्पर्श जावंक सुरू जाले मोसांतल्या हाताक गटाय मेळोंक सुरू जाली मोबायल घेतले तिणें आनी कुशिल्या कामाच्या फोन केले कामाच्या डॉक्टराक व्हेले आनी कळ्ळें तिका अटॅक आयला म्हणून म्हज्या मोगाचें न्हू डॉक्टर म्हणा लागलो की राती तिका फांत्यार 2 वरां अटॅक आयिल्ले जावं फुरो येदर म्हणून वाचल्या जाल्यार तिणें कितें आतां तिच्या तोंडांतल्यान जेजू जेजू म्हणटा ते जेजून तिका वाचयल्या शिवाय आमच्या न्हय आमच्या द्वारी जावचेंच ना कित्याक म्हळ्यार हे सगळें केलां जेजू म्हज्या मोगाचें न्हू डॉक्टरान आपलें काम केलें एकच हप्त्या भितर पयले कशी आसती नॉर्मल स्थितीक घेवन ती भयण पावोंक लागली आनी डॉक्टर एका हप्त्या मागीर डिस्चार्ज करतना म्हणा लागली हे आमच्या हातांतलें काम न्हय हे आमच्या हातांतलें काम न्हय हे आमचे साध्य ना तिणें उसारलेले उतार ते जेजू म्हणले उतार त्या एका उतराद्वारे ती इतली 99% रिकवर जावन पावला कित्याक म्हळ्यार हे सगळें देवाचें काम जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू किर्तना 90 आनी ओळी 15 आमकां म्हणटा परतून वाचया तो म्हाका उलो मारतना तूं त्या सुम्याक उलो मारतना आमी क्विकली आमी आदाराक संवसाराक उलो मारता रिणाच्या वेळा आमकां फसयल्ल्या वेळा रॉंग सलाह रॉंग एडवायस लोकां लागीं आमी विचारता ताका देवाचें उतर म्हणटा की तुवें चलोंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयता आमी केदाळे आमी चलचे वाटेच्या विशयान देवाक विचारता की सोम्या हांवें बिजनेस येतांती असो बिजनेस करी जमचिंतला करी येत गी सोम्या हांवें एक दासण जागो घे जमचिंतला घेवयेत गी सोम्या हांवें ल्हानशें आंगड घाली जमचिंतला घालयेत गी सोम्या हांवें काजार जाय जमचिंतला हांवें चिंतला हांवें जावयेत गी म्हजे सांगातीन फावती गी ती जस्ट केन्ना विचार लागी आमी विचार लागी सोम्या म्हज्या पुताक हांवें आयर्लंडा धाडी जमचिंतला धाडयेत गी तूं सांग सोम्या थंय वचून पातका पडच्यान धाडिना सोम्या जर तो इंडियांत वचून भाग्यवानपणान जिवन उदरगती तुका हाडूंक साध्य जाता जाल्यार हांव आयर्लंड धाडूंकूच धाडिना एक दीस आमी देवा लागीं विचार लागी किर्तनान म्हणटा की 90 आनी 1 ओळी 15 परतून एक वाचया तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता जवाब दिता आन्सर दिता मुखार अकंतांत हांव ताचे लागीं आसा अकंतांत कश्टांत अनवरांत इरारेन बेसरेन अस्कतकेच्या वेळा हांव ताच्या लागीं आसा म्हळ्यार परतून देवाचें म्हणटा की जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 आपूर बायन देवाचें म्हणटा जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 पळया म्हाका उलो मार आता तू म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो आमचो देव आयकतलो जावंसा कारण बंद करून रावचो न्हय आज सोमाराच्या दिसा म्हज्या मोगाचें न्हू सकाळी 5:30 ते मागणी आयकता जाल्यार वसा 6:30 मिसाक वसा थंय सोम्याच्या मुखार बसा सोम्या म्हाका आयकोवचें तुवें मात्र म्हाका आयकतले दुसरी कोणूच ना जावं फलो थोडा फुडें तुजो गोवी आयकना थोडा फुडें बायली आयकना थोडा फुडें तुजी भुरगीं आयकना तुजी भयणी आयकना तुजी भावी आयकना तुजी शेजारी आयकना तुजी इश्टी आयकना आयकतलो तुका रसलो ताणें तो तुका आयकता तुजें नांव ताच्या एकल्याच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतून दवरला तो तुका आयकता जरूर कित्याक तो मात्र तुजो मोग करता साम 91 वर्स 14 म्हणटा पळय साम 91 वर्स 14 आमकां म्हणटा की तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो अपूर्वायेचें उतर तो म्हजो मोग करता आज देव तुजो मोग करता तुवें देवाचो मोग करूंक जाय तेन्ना सगळ्या अकंतांत देव तुका निवारतलो जेरेमिया 33:3 वाचया परतून म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकता सदांच तुका आयकता मुखार तुका कळीत ना ते वर्ते गुड तुका
कळीत ना ते वर्ते गोट म्हज्या मोगाच्यानो हांव तुमकां एक अनेक टेस्टमनी सांगूंक आशेता जायत्या लोकांनी सांगले टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता एका भयणीन दिल्ली टेस्टमनी अशी आसली की ब्रदर म्हज्या पुताक हांव गांवांत शिकयलें ताका बँगलोर धाडीचें मोन आसलें आनी बँगलोर धाडीच्या भक्तीपण कुटुंब सदांच मागणें करता म्हाका कितें की अनकम्फर्टेबल जातालें आनी सदांच मागलें सुम्या म्हज्या पुताक कामाक बँगलोर धाडचें गी तूं म्हाका कळीत कर कित्याक म्हळ्यार म्हाका समजना कितें करचें म्हाका आसलो एकलोच पूत ताणें कश्टाक वायटाक सांपडोंक नचो आनी भुरग्यान म्हणालें की मम्मी तूं माग हांव इंटरव्यू दिता इंटरव्यू दिली सगळें जालें सगळें कामाचें सगळें पास जालें स्टार्टींग ताका 30,000 सॅलरी म्हणून फिक्स जालें आनी भुरगो वचूंक तयार जालो सडनली मागता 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 आसा आवय दोळ्यांतले दुखागळो मागोंक लागली सुम्या म्हाका कितें करचें म्हूण कांयच कळीत ना कितें खंयची वाट धरची म्हूण कळीत ना पुताक धाडचें की नाका तेंय म्हाका कळीत ना दीस लागीं येयले पूत म्हणालो मम्मे येवच्या सोमारा हांव बँगलोर वता फर्स्ट टायम मम्मे तुका सोणे पयस वेचे म्हाका कळीत ना बँगलोर कशें कितें खंयच्या रितीन आसा म्हणून जाल्यार तुज्या मागणे म्हाका आदार दिता 6 दीस लागीं पावच्या पयले तिसऱ्या दिसा म्हज्या मोगाच्या न्हू हिच्या भावाच्या पुतान फोन केले दुबयत हांव आनी तो म्हणा लागलो केदाळा विचारची मनशां न्ही तिले ग्रेस्त रितीन आसची मनशां हाय लेवलाची मनशां त्या भावाच्या पुतान फोन करून म्हणा लागलो की सो एंड सो भुरग्याचें नांव घेवन खंय आसा तुजो पूत कसो आसा ताजें एज्युकेशन मुक्त जालें कितें करता तिणें म्हणलें म्हजो पूत बँगलोरसून तयार जाला सगळें जालें 30,000 सॅलरी येवच्या सोमारा तो वचूंक तयार जाला सडनली तो म्हणालो नाका हांगा धाड हांव विजिटींग विजा काडूं इच्छिता क्विकली ताका हांगा धाड बऱ्यांतलें बरें काम हांव ताका दिवं इच्छिता कित्याक म्हळ्यार कितें म्हूण कळीत ना फाटल्या 4 दिसांत हांव घडये घडये ताका फोन करची म्हणून म्हाका बघून आसलें म्हळ्यार ताची आवय कंटिन्यू 10 दिसांत मागून दोळ्यांतली दुकां गळोन आसली जम्या म्हाका कळीत कर म्हज्या पुताक खंय धाडचें आनी ती निर्धार घेतले पुतान निर्धार घेतलो भुरगो दुबय गेलो विजिटींग विसान वचून एकच सप्ता भितर बऱ्यांतल्या बरें 1,20,000 सॅलरीचें बऱ्यांतलें बरें काम ह्या भुरग्याक फावो जालें मोगाचें न्हू जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 परतून वाचचें आमी म्हाका उलोव मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत ना ते वर्ते गोड कळीत ना ते वर्ते गोड तुका कळीत ना बँगलोर ताणें काम करचें की मँगलोर काम करचें की बॉम्बे काम करचें की दिल्ली काम करचें की तुका कळीत ना रसल्या देवाक कळीत आसा त्या खातीर हरी ताका उलो मारा ह्या भयणीन भावाच्या पुताक उलो मारूंक ना ह्या पुता लागीं सांगूंक ना तिणें पुताक दिल्ल्या देवाक उलो मारलें कित्याक देवा म्हज्या गर्भांत हो भुरगो तुवें घालयत जाल्यार ह्या भुरग्याक सारकी वाट तुवें मात्र दाखोवंक साध्य आसा म्हज्या मोगाचेर रसल्या देवाक तिणें उलो मारलें त्या देवान तिच्या भावाच्या पुताक आदार दिवन भावाचे उतर फोन करून एक गुप्ती वाट देवान ताका कळीत केली आज म्हज्या मोगाचेर हे सोमाराच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळा भावार्थान मागा वाडया आमचो भावार्थान माग्या कोण कितेंय म्हणून दी तुजो देव तुज्या सांगात आसा इतलें उडास दवर तुजो देव तुका सांबाळटा तुजो देव तुज्या आदाराक आसा तुजो देव तो कश्टांत निवारता तुजो देव अनेका मट्टार उदरगतीक तुका पावयता त्या देवाच्या पातयेनी दवरून आज आमी त्या देव अर्घ दिवया स्तुती करया वाखाणया आमेन म्हज्या मोगाचेर जणेकली गायना भाग घेवन हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुजे विणे ना शांती ना बरवसो तुज्या साथार जीव प्राण म्हजो तूंच म्हजो आसरो तुझे विणे ना शांती ना बरवसो जिसु तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारो तू अज्ञासो
जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवा सोडवणेचो पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा जिवाकाकून ओतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय पातकी रस्ते तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा कृपाकाकून ओमतून वाडटाय दैवीक जिवितान भरताय जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवा सोडवणेचो जेसू तूं मोग जीवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवा सोडवणेचो कुंवा सोडवणेचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव परमपळीतावन आयडा उलयतां. हांवें म्हाका जायतो उपकार म्हाका फावो केला. सरस्परा देवाक हांव अर्गान पठयतां. प्रत्येक जावन कालच्या दिसा म्हज्या सुणेक काम जाल्ल्याक काम बरें काम दुबईक बरें काम मेळ्ळ्याक हांव अर्गान पठयतां. अर्गान देवा होगलाप तुका महिमा तुका म्हज्या खातीर मागल्याक ब्रदर प्रशांत हरियेका कुटुंबाक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव आलीस. हांव गेले त्या नोव्हेंबर 22 म्हज्या जुवेच्या फर्स्ट प्रेग्नन्सी वेळार डिवायन मर्सी पेटिशन घाल्लेंगी म्हज्या जुवेक हॉस्पिटलांत एडमीट केल्ल्या वेळार ताच्या पोटान मस्त उदक भरलां. भुरग्याची वेट चड आसा आनी म्हूण डॉक्टरान सांगिल्ल्या वेळार आमकां मस्त भिरांत दिसली. हांवें पेटिशन घाल्लें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सगळीं कुटुंबाचें मेळून रिपीट करनासल्ले. हांव नोव्हेंबर 22 ताका सिजेरियन जावन एक बोलागे वन चेडूं भुरग्याक ताणें जल्म दिलो. तशेंच डिसेंबराच्या 18 तारखेर म्हज्या धाकट्या दुवेच्या काजारा वेळार कठीण पावस पेतलो आनी आमी देवाचेर पातयेन देवन कुटुंबाचीं सगळीं मागिल्ल्यान कांय कित अडकळ नासतना पुरा कार्य बऱ्या तरेन संपलें. इतले व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयरान दीस रात भाग घेवन आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांक देवाची धराळ आशिर्वादां देव दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीजस. ही बासुणी जणेकले उत्साहान या आणि परतू हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासूंक वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जॉयल. हांव कुवेतावन. देवाच्या उतरान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक हांव अपेक्षितां. हांव एका कंपनींत काम करना आसा आनी रिसेंटली एका मॅन्युफॅक्चराक ऑयल कंपनींत एप्रूव जावंक तशेंच तांची फॅक्टरी ऑडिट बऱ्या रितीन जावंक हांवें देवाचें उतर रिपीट करनासलो. देवाच्या उतराच्या बळान आनी सक्तेन सक्कड बऱ्या रितीन जावन
आतां तो मॅन्युफॅक्चर ऑयल कंपनींत अप्रूव्ह जाला. देवाक जावं अर्गां. थँक्यू जीसस. थँक्यू वेलंकनी माय. थँक्यू ब्रदर प्रकाश अँड टीम. गॉड ब्लेस एवरीवन. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या बाबाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या बाबाक मेडिकल करूंक आहलें. ताजे दोनी पेटी मेडिकल अनफीट म्हूण येताले. त्या देखून हांवें मागणें बरोवन घालें. आमचे पसर मागा म्हजे भाव बसत म्हणून. ताणें आमकां वॉर्ड ऑफ आउट दिल्लें. तें आमी रिपीट करता जालीं. नेक्स्ट टायम मेडिकलाक गेल्लो. ताजें मेडिकल फीट म्हूण आयलें. इतले व्हडले अजाप केल्या आमच्या सोम्या जेजूक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच ताज्या खातीर मागल्या डिवायन मर्सी सकड टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जाणेकली एकडी आमचे दोळे धांपया. मंगळा बापा जेजूच्या नांवान आज मागता कितले बडे कन्फ्यूज जालात. मोत जाला ना, स्टक जाला, फुडार कितें म्हणल्या विशयान कळीत ना, देदोस्पद जाला, अस्कस जाला, चंचल जाला. बापा तुझ्या भुरग्यांचो मोग तूं करताय. हर एक तुझ्या भुरग्यां राखता सम आज कोणाचें कार्य आसा, काजार आसा, रोस आसा की कितेंय कार्य आसा बापा तूं तांकां राखून वर. कोणाची डायलिसीस आसा आज, कोणाची किमो आसा आज, कोणी आयसीयूत व्हेंटिलेटर मोडचे लास्ट स्टेजीर आसा, पिडेन वळवळता. तुझ्या भुरग्यांची तूं दया कर. सगळ्या वायटांतावन, वेगनातावन, कॅस्तितावन, करगातावन, अनवरतावन तांकां राखून वर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. तशेंच हांगा पॅटिशन दिल्ल्या मागूंक सांगल्या जण एकल्या व्यक्तींक आशिर्वादीत कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या प्रत्येक तरान आज आमी मागया जण एकल्या संवसारांतल्या जण एकल्या कश्टतल्यां खातीर. तशेंच फेब्रुवारीच्या 2 आनी 3 तारखेर सेंट डॉमिनिक चर्च अशोक नगर मँगलोर सांजे 4:30 ते 8 वरां पर्यंत एक विशेष कन्वेन्शन जावन आसा. अर्घ वाकाणी, मिसाचें बलिदान, शिकोण आनी पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधना. हांव आनी फादर प्रवीण मोंतेरो त्या सुवातेर आसतलो. तरणाट्यानो, भुरग्यांनो 11च्या वेळार जालें लेट जालें व्हड ना. कॉलेजीक तुमच्या ट्युशन वचून लेट जालें व्हड ना. सांजेच्या वेळार येया. तुमच्या एग्जामी खातीर, तुमच्या शिकपा खातीर विशेष रितीन त्या सुवातेर याज मागतले. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव पर्ल. लास्ट इयर हांव 10वी क्लासीत शिकून आहलें. म्हाका शिकूंक मस्ती कश्ट जाताले. हांव शिकतना इंट्रस्ट घेयन येतलें. म्हजे मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक पॅटिशन घाल्लें. सदांच सकाळीं उठून हांव आनी म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशान दिल्लें कोटेशन रिपीट करनासलें आनी ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून आहलें. उपरांत एप्रील म्हयन्यान म्हजें एग्जाम जालें. आमी सदांच ब्रदर प्रकाशान दिल्लें कोटेशन रिपीट करनासलें. मे 4 तारखेक म्हजे रिजल्ट येयले आनी हांव फर्स्ट क्लास पास जालां. ताका धन्य देवाक अर्गान दिता. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश अँड टीम. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव सेंड्रा डिसोजा गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो भुरगो 5 वर्सांचो जायते म्हयन्यांत बोंबलेक इन्फेक्शन आसलें. जायते दोतोर केले, गूड जायना आसलें. मागीर म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाक सांगलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. मागीर हांव आनी म्हजी भयण सदांच रीड करतालीं. आतां म्हज्या चेड्याक कंप्लीट गूण जाला. इतले व्हड अजाप केल्या. धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचेर धाराळ आशिर्वादा मागता आनी म्हजे जायते मागणे फळ मेळटले म्हूण बरवशान मागता. म्हजें नांव मारिया. हांव कोडयाळतान उलयतां. लास्ट हप्त्यार म्हजें एक मोबायल घरांत मिसींग जाल्लें. त्या मोबायलान सकड म्हजें शिकपाचें, म्हजें MAचें पुरा लॉगीन करणं ॲप्सार तातूंच आसलें. म्हजे असायनमेंट्स, म्हजे एग्जाम्साचे सकड तातूंत आसलें. त्या देखून हांव मस्त टेन्शनार जाल्ली. आमच्या घरा एक ल्हान भुरगो येवन आसलो शेजारचो. तो मोबायलार खेळून पुरो आसतलो. ताणें कांयक हिंगा लागीं खेळना म्हणून म्हाका कळून नासलें. मोबायलार कॉल करतना मोबायल ऑफ येवन आसलें. मस्त टेन्शन जावन आसलें. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक एक पिटिशन घाल्लें
खंय आसल्यार म्हणजे एक मोबायल म्हाका मेळच्या खातीर आनी तांणी धाडिल्लें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड्स हांव रिपीट करनासली. आजाप म्हणल्यार बरेच तिसऱ्या दिसा म्हाका मोबायल खंय आसा म्हणून म्हाका कळीत जालें. ते आनी एका चेरक्यान खेळून घरा व्हेल्ले आनी ताज्या आवयन आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें मोबायल अशें हांगा तांच्या घरा आसा म्हूण सांगून आनी त्या चेड्यान म्हाका पावीत केला. देखून हांव देवा काळजांत हांव नर्गां दिता. डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांच्या मिसावांच्या कामाक हांव बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव एफनी, बेंगलोरतावन. 6 months पयलीं हांवें कॅनडा डिपेंडंट विजा एप्लाय केल्ली आनी जेजून म्हाका कालच्या दिसा विजा फावो केल्या. प्रोसेसींग टायममध्ये मस्त प्रॉब्लम्स आयले. डॉक्युमेंट्स कितले सबमीट केले पावनातले आनी तशेंच कॅनडा इंडियामध्ये थोडे इश्यू आसले. विजा दिनात म्हूण न्यूज आयल्यारी जेजून म्हाका म्हजे मागणें आयकलें आनी मागलो उपकार फावो केला. तशेंच स रितीन पिड्यांतले आपायांतले म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक जेजून राखला, सांबाळला आनी विजा मेळचे असाध्य असले जेजून साध्य जायशें केलां. जेजूक जावं अर्गां मान आनी होगडाप. लव यू जेजू. थँक यू जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तशेंच म्हाका उपकार मागो समेस्तारी आनी तशेंच प्रकाश नजराच्या टिमान मस्त हेल्प केला. तांकां आनी तांच्या सर टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाच्या विस्तार आशिर्वाद मागता. थँक यू लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड.